मॅडम येवकार तुमकां गुड इवनिंग. आज मिराबाग ह्या बागाचेर सरकाराचेर कितें विशय चालू आसा, तुमकां कितें म्हणणें आहा पळय ताचेर? आज असेंब्ली आसली आनी मिराबागाचे थोडे लोक आसा न्ही तेंच्यांनी खरें म्हणलें जाल्यार मडगांव लोहिया मैदानाचेर मोर्चा तेणें आज हाडलेलो अशें म्हणून मॅसेज आहा म्हाका. हांव हांगा कोर्टाक आसल्या कारणान हांव पावूना. आतां कितें म्हाका हांव आयकूंक येयलें की तेंच्यांनी फक्त थंय बॅनरां लायल्या आमकां भंडारो नाका म्हणून. मिराबागाक जो जुवारी नदी कुशावती आनी जुवारी नदीचें जें हें आसा पावतें तेतून तांकां नाका म्हणून आज ती म्हयनो देड म्हयनो जाल्या ती थंय बसलेल्या. सरकाराक एका हेतून थंय वचपाक जायना, सरकाराच्या दारान ते येयल्या आनी ते सांगूंक सोदता. इतले दीस ते थंय बोवाळ मारता, व्हिडियो येता, पेपरार येता, हें सगळें जाता आनी सरकाराचे जीव तक नहीं रेंगती कान में म्हणटा पळय तसली सरकाराची अवस्था जाल्या. म्हाका एक सांग, सरकार हे सगळें जे करता ते कोणाक लागून करता? पब्लिकाक लागून करता. जेन्ना सरकार हे लोकांक लागून कितें धरण बारतलो म्हणटा, खंयची शेतां घेतलो म्हणटा, खंयचें आनी कितें काडटलो म्हणटा, मागीर कितें युनीट मॉल करतलो म्हणटा आनी हें सगळें जे करता म्हणटा सरकार म्हणटा, सरकाराचें म्हणणें आसा आमी हे पब्लिकाक लागून करता. जर हे पब्लिकाक लागून करता जाल्यार पब्लीक रस्त्यार कित्याक येता? हो मेन प्रश्न आयलो. पब्लीक रस्त्यार कित्याक येता? कितें आसा न्ही, पयलीं न्ही आमी जेन्ना मुन्सिपाल्टीन आसलेले न्ही त्या मुन्सिपाल्टींनी कितें आंखाडो खंयचो जर हाडटा जायत जाल्यार न्ही तो असो बोर्ड मारचो पडटालो, लोकांक कळोवचें पडटालें. एक म्हयन्याचो टायम आसा, कोणाक विरोध आसा जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें अशें म्हणून. ते विरोध कोण जर कितें करता जायत ते लोकांनी कळूंक जाय. कोणाक जर ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार ते प्रश्न मांडचे पडटा डेप्युटी कलेक्टर मामलेदारा कडेन. बाबा आमकां तुमी जें हें हाडला हो आराखडो आमकां पसंद ना म्हणून. जशी ग्रामसभा जाता पंचायतीन ते थंय मांडूंक जाय. लोकांचो जर विरोध आसा जाल्यार तो अभ्यास करूंक जाय. आज लोकांक लागून जर तुमी ह्या खुर्चेर बसल्या जाल्यार लोकांक काडटा आनी तुमी भितर घालता. तुमच्या वांगडा जे नाटक करता, बी पार्टी जे तुमच्या वांगडा करता तांकां तुमी सुशेगाद सोडटा आनी ह्या लोकांक जे खरेंच आपल्याक लागून गांवांक लागून जे पडटा सरकार काडटा आनी भितर काडटा. आतां तांकां कळ्ळां न्ही. बी पार्टी म्हणजे एक्झॅक्टली तुमी कोणाक पॉयंट आवट करता मातशें? पळय लोकांक सगळ्यांक खबर आहा तुकारामाची पार्टी कितें आनी कितें कात ती. आनी लोक सगळे लास्ट टायमार जी हांगासर येद्दो व्हडलो मोर्चा जालो तेज्या बद्दल लोकांनी खुबश्यो चर्चा केल्ली आहा आनी उलयल्ली आसा. हांगासर कितें जाता सरकारी खात्यांनी सुद्दां हें उलयल्लें वयता. बाबा हें चल्लां तें कितें? आज पळयलें तुमी 1,500-2,000 लोकांचेर केशी घातल्या. कित्याक हें? म्हाका सांग, कितें रॉंग आसा म्हणून कितें केशी घालता? आतां ते थंयसर 5-6 जाण गेले, तुमी काडटा केशी घालता. जे तुमी म्हणजे आयोग नेमूंक जाय जावं एक कमिटी करूंक जाय जाल्यार तुमी तें करिना. ते तुमी करिना. तुमकां जें काम करूंक जाय तें करिना. तुमचो प्रश्न आसता उत्सव करता तुमी लोकांक लागून. कितें हाडलें तुमी लोकांक लागून म्हणटा. आतां स्मार्ट मिटर हाडटा ते लोकांक लागून म्हणटा. स्मार्ट डिजिटल मिटर म्हणटा तो तुमी लोकांक म्हणटा. लोकांचें उदक व्हांवयता लोक सगळे करतात म्हणून हाडटा म्हणटा. म्हज्या घरा कडेन टाकी आसा येद्दी व्हडली, तेजी तुका सांगता रातचें जें 4 उदक चालू जाता तें गटरान वचपाक ते सकाळी 8-9 वाजेपर्यंत उदक व्हांवत आसता. ही गळती खंयची? म्हणजे अशा रितीनी सरकारचे जे कोण आसा काम करपी हेंचें लक्षणां सारकी ना. आनी एक म्हाका सांगीन दिसता की ह्या लोकांक तुमी आतां भितर घालून म्हणून प्रश्न मिटपाचो आसा. म्हयनोभर असले कोणाक दिसले वचून उलोवपाक, कोण वचूना. एटलिस्ट तांकां तुमी आतां एसेंब्ली कडेन ते बोर्ड लावन गेले तांकां आपया. तांकां विचार तुमचो प्रश्न कितें, आमी हे एसेंब्लीन तुमचें कितें आहा तें मार्गदर्शन करता आनी आमी फुडें आमी कितें तेजेर निर्णय घेवंक शकता. लोकांक जेन्ना नाका जाल्यार तुमी हांगासर करता आनी म्हणटा आमी लोकांक लागून उदरगत करता. कसली मड्याची कर्माची उदरगत. वयल्यान दुसरी गजाल एक आसा, तुमकां खबर आसा न्ही आमचेर केशी घालता. आमी जी उलयता म्हाकाच आतां 4-5 केशी घातलेल्यो आहा. कित्याक कितें तरी एक पॉयंट धरता, कोणाक तरी सांगता आनी ते केशी घालता. केशी घालनाका बाबा तूं न्हू त्या पुलिसांक त्रास दिनाका आनी ते कोर्टाकूय त्रास दिना. म्हाका पण कोर्टाचो विस्वास आसा. कोर्टाक हांव जेन्ना म्हाजें पटयतलें कोर्ट म्हणटलो डिसमीस केस म्हणून. कळ्ळें न्ही. तुका जर खरेंच म्हाका त्रास करपाचे आहा एक काम कर, आझाद मैदानार हांगा म्हाका फाशी दी. हांव तयार आसा. त्या फाशीक हांव तयार आसा. केशी घालून जे लोकांक फुलोवन जे तूं लोकां आमकां त्रास करता पळय न्हू ते बाबा काय ना. पण एक सांगता तुका तें बी सांगता हांव. एक काम करता जेन्ना हांव मेलें सुद्दां जाल्यार ते एसेंब्लीच्या तकलेर बसून
वयरसून तरी हांव तुमचेर फातर मारतलें हें उगडास दवर. मॅडम सरकार आता हे तुमकां एक्टिविस्टांक आसतले NGOक आसतले तुमी उलयता म्हणून काडून भितर उडयता पळय तुमकां दिसता हितून प्रश्न सुट्टले गोंयची सुदारणा जातली? पळय कितें आसा मरे सरकार सद्या पिसावला ताका कितें करचें आनी कितें ना आनी तेकाच लागून न्ही आनी कितें लास्ट उपाय सत्ता म्हाज्या हातीन आहा न्हू आमी करीन ती पूर्व दिशा अशें दिसता. पण एक वेळ असो येतलो काबार जातले पळय न्हू त्या वेळार हांकां अक्कल येतली मागीर हांकां सळो की पळो येतले तुका कांय खबर ना तें अशें काडून काडून लोकांक भितर घातले केशी घातल्यो म्हणून कितें हें जावपाचें प्रश्न सुटपाच्या लोक आनीक चाळवता लोक आनीक येता लोक आनीक फुडें सरता कोण कोणाचें हें काय ना. तुमी पळय आमकां दामून दवरपाचो प्रयत्न करता हें केन्नाच सत्य जावचें ना. हांवें आतांच तुका सांगलें न्हू म्हाका फासार दिया म्हाजेर केशी घालच्या परस मरे तुमकांय त्रास नाका त्या पुलिसांक बी सगळे पेपर बिपर करपाक तो पेपर वेस्ट करपाक एक दोरी हाडात जाल्यार दोरी सुद्दां जाय जाल्यार ती नायलॉनची जावं बायची दोरी हांव हाडून दिता तुका. एक फासार दी म्हाका आनी कोत्ताबार हिशोब मोगळो तूंय सुटलें आनी हांवूय सुटलें काय भानगड नाका.